तिसरी ताळणी खंयची ती? उपरांत दिवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार वोन गेलो आणि संवसाराची सर्व राज्यात तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोन. आता पळयन देव सांगता जेजूक पडुल्लो सांगता उंच उबारलेल्याक म्हज्या पांयांक पड म्हळ्यार तुवें हें म्हाका घालचा आनी तुका हांव कितें दिता? म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितलो. संसार तुका दिता, वैभव तुका दिता, दाबाजो तुका दिता, संभ्रम तुका दिता, आचारान तुका दिता, ग्रेस्काय तुका दिता, नांव तुका दिता, पदवी तुका दिता, सगळें तुका दिता. आज संसाराच्या आशेन लोक तांचो आत्मा उगडायता. देखून तो लूक चॅप्टर 9:25 कितें म्हणटा? कितें उपकारता सगळो संसार जिखून तुवें तुजो आत्मा उगडायलो तर. ऐका लूक 9:25. मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव ओगडावन आपणाचो नाश कन कर सगळो संसार जडलोच म्हणया हांतू तर ताका कितें फायतो? देखून हांगा जेजूक तो म्हणटा म्हाका नमस्कार कर म्हळ्यार आत्मो नाश करची ताळणी. ताका जाय जे तुजे म्हणजे आमचे आत्मे नाश जाल्ले. कूड कशी माती जावन येता वय मो जीव कसो तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींतलो भायर वचूंक आसा की ना? वय मो खंय तावन आयिल्लो थंयसर वचत जाल्यार तो ताका मानवाच्या रितीन जियेस जाय. ना जाल्यार तो कोणाचो जाता, कोणाक तुवें समर्पीत जाल्यार ताचो जाता. वय मो आतां हांगा आत्मो नाश करची ताळणी. ज्या घडये जर तर जेजू ताका मानवालो म्हळ्यार ताका तकले बागयले तर प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हणून जेजू ताजी सुरू करता. वय मो तो प्रेरक आत्मो ताजे तावन वेतो आसलो. सावलातें आसलो पवित्र आत्मो वचून कसो एक दुश्ट आत्मो सावलातें आयलो तसो ताजे भितर येतो आसलो. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा? तेदवा जेसून म्हळें चल हांगासो चल निकाळ हांगासो सैताना. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. कुडीताने सांबाळली, जिविताने सांबाळलो, आत्मयताने सांबाळलो, खंयच्याच ताळणेक तो बली जावंक ना. ते दाळ कितें जाता? 11वी वळ सांगता तिनी ताळण्यांच्या जैत व्हरतना तितल्यार देवसार ताका सोण गेलो. देवसार तुजे तान फळण येता आनी तो वेतस देवदूत येवन तुजी सेवा करूंक येतात. आज भाव म्हयनो येदोळ पातकान पडलाय तुज्या ना समजणे वरवीं हे बरी येदावां बरी जावं पुरो. पूण आतां आमकां तुका आनी म्हाका पातकान पडलेल्यांक आयच्या दुसऱ्या वसपांत आसा ते वयर कितें बरयलां? रोमन्स चॅप्टर 5:12-20. काल एक तुमकां एक ताजी तुमी आयकलां तें वयर कितें बरयलां? आदावान पाताक केलें जेजून पातक्यांक जिवीत दिलें. पळय आदावान पाताक केल्ल्या वरी उडोवन सांगलें न्ही भुरग्यापणांत तूं कोटे पोवन आमच्या ते आयला. वय मो पण आतां जेजू तें कितें आयलां आमकां कितें आयलां वाचून काड. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले. वय पातकाच्या मजुरी कितें? रोमन्स चॅप्टर 6:23 मरण. कसलें मरण? कुडीचें न्ही आत्म्याचें. आत्मो सोन मेता तितलेंच आत्म्याचें मरण आयलें. अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारले. नियमशास्त्र नातलेले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जाले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले. तेदो नियम शास्त्र नातले, 10 उपादस नातले, 2 उपादस नातले, जेजून दिले उपादस चिंते नाका तशें नाकात. नातले देखून मनशान पाताक केलें न्ही. आदामच्या काळांतावन मोइसेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली रासवटकी चलयली. त्या पातका वरी मरण नास आनी त्याने कितें आपली मोर्नान आपली रासवटकी चलयली. आदाम बरी देवाचे स्पश्ट फर्मान म्हूण पाताक आदारी नातलेल्यांचेर सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो. देखून मरण म्हळ्यार सगळ्यांक आसा. पाताक करी नातलेल्यांचें मरण. जेजूक मरण आयलें की ना? खंयचें मरण आयलें? कुडीचें मरण. वय मू वय की न्ही? पूण आत्म्याचें मरण आयलें ताका ना.